właściwe suruzata ami sogli toyar sauya am soyati bitor sorta ami sogli yukar dihoya am soyati bitor sorta ami sogli yukar dihoya Calvary bed no sordolo ami tatu vatogya sorgi jevor to vatolo ami jevor aiti sahoya sorgi jevor to vatolo ami jevor aiti sahoya बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो तुमचे सवे असो बाबा भयणांनो आमी सैमीणमांचे जल्माचे परबेक तयार जाता आनीक आज आमी नियाळ करता बरें करून आनीक जिवीत वाटावून शेजूक गोवाय जावया धर्मीक जिवितांत वो आमच्या धर्मांत आमकां धर्माचे कायदे आसात धर्माच्यो रिती आसात धर्माच्यो परबो आसात तो धर्माचो सेवा धर्म आसा हे सगळ्यांत मनशाची खरी गरज जाल्यार ती पयली पुरी करूंक हेर कुशीन दवरून हे आमकां आयज देवाचें उतर ह्या विशीं उजवाड घालता तें समजूंक सायबीणमांचे विणवणेन देवाची कृपा आमकां मागुया देवाची कृपा मिसाचे भेटेंतल्यान आमकां फावो जावंक हे भेटेक आमी तयार जावया आमच्या पातकांचेर आमच्या चुकीचेर आमी नदर घालया कितले पावटी आमकां बरें करूंक कितले पावटी आमकां जिवीत वाटावंक कितले पावटी आमकां खऱ्यो गरजो मनशाच्यो पुरी करूंक आदार दिवंक स्वीक आसले ते ओगडायल्यात आनी हेर आमचीं पातकां तांची दूख धरून देवाचे काकलुतीक उलो मारया हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध हे पासत बागेवन सदांच सांकवार म्हणी सगळ्या देवदूतांक आनी भोक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं Amen. सोम्या काकलूत कोर Sumya kaklud kor, क्रिस्ता काकलूत कोर Krista kaklud kor, सोम्या काकलूत कोर Sumya kaklud kor. प्रार्थुया आमच्यो गरजो आमची मागणी आमचें जिवीत आमच्या कुटुंबाचें जिवीत देवाच्या हातांत आमी घालया
काजारी जोडप्यांचें जिवीत, तांचे मदीं फूट पडल्या तांचें जिवीत, गोरवोस्तोऱ्यांचें जिवीत देवाक बारुया. जायते भाशेन मनीस पिडींत आसा, कोश्टवता, तांकां तांची सेवा करतल्यांक देवाक बारुया. साबार तरेच्या वायटान पातकान मनीस जियेता, तांचेय पासत मागुया. आयज वाडदीस समोर उमतात, आपलो काजाराचो दीस पाळटात, तांचेय पासत मागया. आनी खेरीत भाशेन आज शिकोवप्याचो दीस, टिचर्स डे, सगल्या शिकोवप्यां खातीर, टिचरां खातीरूय मागया. काकलूस सरा देवा, आमी बोसकोत भुरगीं तुजी, देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमच्यो सोखतायेंत आमकां बोल दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्योन पावलोन कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणानो, तुमच्या फायद्याक हांवें सांगलां तातूंत आपोलोचें आनी म्हजें एक उदाहरण करून दिलां. बरयलोलें आसा तितलेंच सांबाळात, हे मुण्णेचो उगडास धरात. कोणेच गर्वान बरोवन एकल्याचो पाटलाव करून दुसऱ्याची बेपरवा करची न्हय. तोऱ्यारां वोन तूं व्हड म्हूण तुका कोण धरता? तुजे कडेन दुसरे कडचें घेवंक नाशिल्लें कितें आसा? आनी तुवें तें घेतलां जाल्यार घेवंक नासलोले भाशेन तुजी बोडाय कित्याक? हय, तुमी दादोशी जाल्यात, तुमी ग्रेस्त जाल्यात. आमचे विणेन तुमी राजवट चलोवंक पावल्यात. बरें, तुमचे बरोबर आमी राजवट चलोवंक पावच्याक तुमी करचें रायपण जोडलोलें म्हाका जाय आसलें. पूण आमा दोरदूतांक देवान निमाणो वर दिलो सो दिसता. आमी मरणाचें पोरमोण पडलोल्या मनशां परी जाल्यां. हय, आखेरोचणेक म्हणगे देवदूतांक आनी मनशांक एक तोमासो कसो आमी जाल्यां. क्रिस्ता खातीर आमी पिशे, पूण तुमी क्रिस्ता सोवें शाणीं. आमी ओसोक, पूण तुमी सोक्तिवंत. तुमकां अभिमान, पूण आमकां बेमान. ही घोडी पर्यंत आमी भूक आनी तान सोंसता, विंगडे भोंवता, आमी मार खाता. घोरदार आमकां ना, हात पांय जोडून आमी कोश्टवता. आमचेर शिराप घालतात, पूण आमी परतो आशिर्वाद घालता. धुमाळो आमकां दितात, पूण तो आमी सोंसता. आमची निंदा करतात, पूण आमी बोलेपणान उलयता. आनी आयज पर्यंत ह्या संवसाराचो कचरो आनी सगळ्या मनशांचो मेळ कसो आमी जावंक पावल्या. तुमकां लजेक घालूंक म्हूण हें हांव तुमकां बरयना, पूण म्हजी भोव मोगाचीं भुरगीं कशीं तुमकां सोयनारार हाडूंक हें बरयता. खरेंच
तुमकां क्रिस्ता सोवें हजारांनी गुरू असले जाल्यार पुरयान तुमकां जायते बापूय नात, कित्याक क्रिस्ता जेजू सोवें शिव वर्तमाना उद्देशी हांवेंच तुमकां जल्म दिला. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे पुरी जातलो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. आनीकदां म्हणया, आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खरें मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. जबाब: आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. आपल्या भक्तांची खुशी तो करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवाडटा. आपल्या इश्टां सर्वेस्पोर राखून घेता, पूण सगळ्या नश्ट्यांचो तो भस्म करता. जबाब: आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. म्हज्या तोंडान सदां आसूं सर्वेस्पराची वाखाणणी आनी ताच्या पवित्र नांवाची सगळ्यो रचना स्तुती करूं सासणा सासणाक. जबाब: आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. शिव वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करूंक उबी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सोमी म्हणटा, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचूना बोगोर म्हजे वरवीं. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. ल्युका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. एका सोनवारा दिसा जेजू शेतांतल्यान वेता आसतना ताचे शीस कोणश्यो काडून आनी त्यो ताळटार मुड्डून खाताले. कांय फारिसेवांनी तांकां म्हणलें, सोनवाराचें करून वचो तें काम तुमी कित्याक करतात? आनी जेजून जाप दिवन तांकां सांगलें, दाविदाक आनी ताच्या सांगाताक आसुल्ल्यांक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना? तो देवाच्या घरांत गेलो आनी ताका आनी ताच्या बरोबरच्यांक खावूंक सोदत्या नासली, पूण फकत याज्ञिकांनी खावूं येताले ते देवाक भेटयलोले उंडे तांणी केले. हे तुमी वाचूंक ना? आनी ताणें तांकां म्हणलें, तर मनशाचो पूत सोनवाराचोय दोनी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणनो,
गेल्ल्या बुधवाराक म्हळ्यार 2 तारखेर मारगांव गोवा मडगांवां एक दारूण आनी क्रूर घडणी घडली ती आमी पत्रांचेर वाचल्या आसतली. दुसऱ्या दिसाक पत्रांचेर ती छापून आयली तेन्ना तातूंत म्हणलें मनशाक जिवेशी मारलो तो ते विशीं. चोर एका भांगाराच्या दुकानार भितर सरले. त्या दुकानाच्या दोनयांक धरलो, पार मारलो ताचेर, सुरी तोपल्यो ताका आनी चोरून लुटून ते लोकां मदल्यान वेताले आनी लोक पळयतालो अशी खबर दिली. आनी तो सगळोच रोगतान भरोवन आपल्या दुकानांतलो भायर सरलो. हेंवूय बी लोक सगळे पळयतालो अशें म्हूण पत्रार म्हणलें. पूण आयच्या पत्राचेर आनीक मातशा ताचे विशीं बारीकसाण दिलेली आसा. जायते जाणांक पत्रकारान कडल्यान तांणी म्हायती घेतल्या ती ताचेर म्हणल्या. कोण कोण वेगवेगळीं कारणां दिता. चोरून वेता आसतना चोराक कित्याक धरूंक ना तो, ताचे फाटीक कित्याक लागूंक ना तो, जायते भाशेन वेगवेगळीं कारणां दितात. आनी तो रोगतान भरलेलो ताका कोणूच आदाराक कित्याक पावंक ना तो. आनी वेगवेगळीं कारणां दितात. तातूंत मदले एका जाणट्याची खबर तुवें केलेली आसा. एक जाणटो दादलो कोणाक भियेनासतना ह्या रोगतान भरलेल्या मनशाच्या आदाराक वेता. पूण थंयसर सुरी पळोवन तो फाटीं सरता अशें पत्र म्हणटा. आनी दुसरे कडेन आयच्याच पत्राचेर त्याच घडणे विशीं आनीक एक गजाल केलेली मेळटा. कांय वस्तुऱ्यो, म्हाका दिसता 5 जाण कितें वस्तुऱ्यो पत्रकार म्हणटा त्यो काळजीदार वस्तुऱ्यो आनी ताचे बरोबर 2 जाण दादले कितें ते म्हणटा ते वयस म्हूण नकळो कितें तें, पूण पत्र सांगता ते प्रमाणे. पूण तांणी काळजीदारपणान फुडें सरून हे रोगतान भरलेल्या मनशाक इलाज दिवपाक व्हरतात अशें म्हूण पत्र म्हणटा. बाबा भयणानो, काळजीदार वस्तुऱ्यान 2 दादले तातूंत काळजीदार म्हणून येता. आनीक लोक थंयसर जीं वेगवेगळीं कारणां दितात तो जायती जाण दुसऱ्या दुकाना वयले आसात ते, आनी ते भायर हो जाणटो मनीस ताच्या आदाराक पावंक ना, चोराक धरूंक वचूंक ना ते विशीं. फुडें हांव घडये वेगळ्याचे मौन जायत जरी कारणां थंयसर दिल्यान हो जाणटो मनीस ताच्या आदाराक गेलोलो तो फाटीं सरलो कित्याक तोर्साद आसा म्हणटूच किर्म जाल्या. आनी किर्म जाल्या म्हणटूच सोंपेपणी हात घालूंक जायना, केस जातली, आपणाचेर येतलें अशें घडये तिच्या मनांत चिंतना आयली, नकळो कितें जाय. पूण चड करून अशें करतात. थोडे असल्या घडण्यांत आपूण फुडें सरून आदार दिवंक वेतात. बाबा भयणानो, कायदो आसा खरो, पूण मनशाची गरज तुवें पयली ती पळयना अशें जायते जाणांची वागणूक जाता. हेच विशीं बाबा भयणानो आमच्या धर्मीक जिवितांतूय बी आमी धर्मीक मनशां, आमी क्रिस्तांव मनशां हे विशीं आमकां आज जेजू जागयता. हाच्या शुभ वर्तमानांत जेजूचे शीस शेतांतल्यान चलून वेताना कोणश्यो तोडटात आनी खातात. ते फारिजेव पळयतात आनी तांकां विचार करतात, सोनवारा दिसाक करूंक नजो आसलें तें काम कित्याक करतात? धर्माचो कायदो तो, धर्माची मांदावळटी हे भाशेन ते करीत आनी पाळीत आयलोले. सोनवाराचो दीस कांय करूंक जायना. तो पाळीत आयलेलो धर्माचो कायदो आसलो, तो मोडटा म्हूण ते तांकां विचारतात.
आनी मागीर जेजू तांकां कितें म्हणटा दाविदाची गजाल करून तो दावीद देव मंदिरांत वचून भुकेल्लो तेन्ना देवाक भेटयलेले उंडे खाता ताची खबर करता. बाबू भयणानो, जेजूचे शीस ताणी कितें करूंक ना न्हय म्हूण कायदोय मोडूंक ना. कायदो मोडला ते म्हणटात, पूण ते भुकेलोले. एक दीस देखूच ते जेवंक नासलोले आनी भुकेलोले देखून. आनी भूक पयली गरज मनशाची. पूण हे फारिस्यो समजना. तांची धर्माची मांदावळ ते धर्मांदी भाशेन करीत आयले, पाळीत आयलात तो कायदो हे तांकां पयले. इस भाशेन प्रितीच्या भाव भयणांनो, आमच्या जिवितांत जायते फावटी न्हय जाल्यार केन्नाय केन्नाय अशें आमी केलां जावंक जाय. मनशाचे गरजेक वो मनशाक बरें करूंक आनी मनशाचें जिवीत वाटावूंक आमी वावुरचे सुवातेर आमचे मुखार आमी घडये आमचो धर्म दवरला. आमचे मुखार पयलो आमी ह्या मनशाची गरज, ती गरज पुरी करचे सुवातेर त्या मनशाचें जिवीत वाटाचे सुवातेर आमी पयले घडये हे गरजे मुखार आमचो धर्म, आमच्या धर्माची मांदावळ, आमच्या धर्माचे कायदे, आमचे धर्माचे परबो, आमचे धर्माच्यो सेवा धर्म हे रिती दवरल्यात जायत. आनी पासत आज जेजू ते विशीं आमकां जागृत करता. पयली मनशाक बरें करप, मनशाची गरज पुरी करप, मनशाचें जिवीत वाटावप हें धर्मावून, धर्माच्या कायद्यावून, धर्माचे मांदावळीवर, धर्माच्या परबां वयर आनी धर्माच्या हेर रिती वयर पयलें उरता म्हूण जेजू शिकयता. पळय बाबा भयणांनो, पूण बरें करप आनीक गरजो म्हणटा आसतना वो बरें करप म्हणच्या मनशाच्यो गरजो. आनी गरजो म्हणटा आसतना सगल्यो गरजो न्हय. मनशाक साबार गरजो आसात, पूण सगल्यो गरजो मनशाचे पुरी करून धर्म आनी धर्माचे कायदे आनी धर्माची मांदावळ आनी धर्माचे परबो आनी धर्माच्यो रिती कुशीन दवरून पुराय करप हें जेजू सांगूंक सोदिना. पूण खरी गरज आसा तेन्ना, when there is a real need, तेन्ना खरी मनशाक गरज आसा ती पुरी करपाक आमी हेर कुशीन दवरचें म्हूण आमकां शिकयता. उदाहरणांक सुरवातेक हांवें उल्लेख केला ते घडणेचो, ती वस्तुऱ्यो काळजीदार वस्तुऱ्यो फुडें सरले ते फुडें तेणी ते धर्माची चिंतूंक ना. पूण हांव म्हणटा अशें समजुया तो आयतार जाल्लो आनी सगलो लोक मिसाक वेतालो जायत आनी मिसाक वेता आसतना ही घडली आनी मिसाक वचून आसतना कोणें तर ह्या रोगतान भरलेल्या मनशाच्या आदाराक पावलो आनी मिसाक वचूंक पावोंक ना, ताणें कायदो मोडला अशें म्हणूंक जायना. तो खरे गरजेक पावलो हें आमकां शिकयता. ही भाशेन मोगाळ बाबा भयणांनो, आमी आमच्या क्रिस्ती जिवितांत मनशाची खरीच गरज आसा म्हूण वळखून आनी मनशाचें जिवीत आमी वाटावंक जाय म्हूण हें समजूंक आमकां स्वेग मेळटा तेन्ना आमी हेर आमची कुशीन दवरून त्यो पुऱ्यो करूंक हे भाशेन आमी जेजूक गोवाय दिवंक उलो आमकां. Baba,
हे जे आमी समर्पिता ते तुमादूर गे मोड मागता मालगोड्याच्या मासा रोगता विसलून तो गे दोयालपणान हे जे आमी समर्पिता ते तुमादूर गे मोड मागता मालगोड्याच्या मासा रोगता विसलून तो गे दोयालपणान म्हज्या बाबा भयणांनो, म्हज्या आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान सोद पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे एकल्यास पुताचे आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे तुजे कुरपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मिमोड नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नितयाक वार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वर्णिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या अंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Sorvespor tu, sorganizosa, wola tuja wojbowa. Unsorgi, tuka unsorgi, soy Sorvespora cenavi. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत.
आपलीच कुशीन कोस्ट मरोन सोसूक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पुची. तीस पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bhavartaso, good for good to you. Gesù melo, ci consala, Gesù ci consala, Gesù novia, e dolo novia, e dolo. म्हज्या बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपण उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी आनी मोठवाशी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर तांकां. तुजे इश्टागतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. भाग्यवंतांक वार मारी भलायकेचे सायबिणी सांगाती, सांज तिचो पोती, भाग्यवन धोरून दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान तामकां वांटो दी. तांची सांगाताक
तुझी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोदपदवीदार बापा सुरवंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. बरें करून दुसऱ्याचे गोरसांक कोरे गोरसांक पावून दुसऱ्यांचें जिवीत वाटावून आमी जेजू गोवाय दिवंक बापाचो आदार जेजूच्या मागण्यांतल्यान आमकां मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन उद्रेकता. तर आमकां तुजें उदार काकलुती सूर पातकांतली सुटोय आनी सूर आकांतांतली वाटाय. कित्याक स्फोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मोडलें. तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुज्या पवित्र बिच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कळशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. कामेकाक जेजूची शांती दिवया. शांती. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी ओ जेजू बरें करून खायलो आमची जिवीत सांबाळूंक आयलोलो तो. आमी बरें करून जिवीत सांबाळूंक तो आमकां आदार दिवंक येता. बाबार्थान आनी सगली तयारीन ताका घेवंक फुडें सोदता ती सगली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पयस संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Jesus,
रतुया सुर्गींच्या बापा तुझ्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताची वरवीं आमच्या सरवंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्ल्याय आंकवार मारीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. सुर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून ह्या जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया. गिताचो अंक T23 पेज 214. T23 पेज 214.